Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आयज हांव फकीरपाट्यार गव्हर्मेंट स्कुलांत गेल्लो जाल्यार पळयलें जाल्यार थंयसर हांवें खुबशीं भुरगीं आमची कमी आसात गव्हर्मेंट स्कुलांत. कित्याक तशें जायत जाल्यार फुडें आमचे गव्हर्मेंट स्कुलां ही बंद पडटली. ताका लागून म्हाजो जाता तितलो रिक्वेस्ट आहा आमच्या गांवच्या लोकांक कितें तेंच्यांनी ह्या स्कुलांनी प्रायमरी स्कुलांनी घालची भुरग्यांक. कित्याक हांवें वचून पळयलें जाल्यार थंयसर भुरग्यांची संख्या खूब कमी आसा, कमी म्हणजे सारकीच कमी आसा. अशें जावंक दिवचें न्हू आनी जाता तितल्या ह्या स्कुलांक म्हाजो फूल सपोर्ट आसतलो. हांवें वचून पळयलां थंयसर कितें तांकां जाय आनी कितें ना तें, आनी तांकां कितें जाय पळय तें हांव तांकां एवेलेबल करून दितलो जाता तितलें. आनी गव्हर्मेंट स्कुलांक सगळ्यांक विजीट आसतली म्हाजी, अशीच आयज विजीट दिला तशी, आनी हांव पळयतलो सगळ्या स्कुलांनी. आतां म्हाजी विजीट चालू जाल्या आनी ती अशीच चालू उरतली. आनी जाता तितलें शिक्षणाक हांव पेडण्यान भुरग्यांक जाता तितले बरे बरे न्यू फ्युचर्स दिवपाक हांव फुडें हाडटलो. आनी जाता तितले टॅक्नोलॉजी आतां आमची सगळ्याक वाडटा, ती टॅक्नोलॉजी आमच्या स्कुलांनी आतां जावंक जाय, ती हांव एवेलेबल करून दितलो आमच्या पेडण्याक लागून. भाई, आतां तुमी म्हटलें न्हू प्रायमरी शाळा जी आसात ते सुरू जावचे, त्याच बरोबर ती मराठी भाशा जी आसा, मराठी ज्या शाळेन ती भुरगे वयतात मराठी भाशेक तुमी सपोर्ट करतले की म्हणटा? हय, मराठी भाशेक आमचे सपोर्ट करूंकूच जाय न्हू मराठी भाशेक. कित्याक आयज आमची भुरगीं आहा ती सगळे इंग्लिशूच हें करिना, इंग्लिशूय उलोवंक जाय. तशें मराठी आमची भाशा ही मराठी भाशेनूय आमचे भुरग्यांक जाता तितले हे स्कुलान ही आमची स्कुलां बंद पडोवंक जायना गव्हर्मेंट. ताका लागून म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आहा. सध्या एक चर्चा जाता भाई राज्यान की गोंयान मराठी राज्यभाशा जावचे, तर आमचे प्रवीण आर्लेकर जे आसात पेडण्या मतदारसंघान तरी ते मराठी खातीर प्रोत्साहन किंवा सपोर्ट अशें करतले काय म्हणटा? हय, सपोर्ट सतत आसतलो म्हाजो मराठी भाशेक लागून.